तुझी आई बीन नाटकांक हें काम करीत काय म्हणून मातशें 5 मिनटांचें रामदासान येवन आमकां घरा कडेन सांगलें म्हणटकीर हांवें मागीर सगळ्यांक विचारलें अमकी बायलो जायो तितल्यांकूय विचारलें ती म्हणल्यार आमी या करुया मागीर आमी गेले आनी आमी शेबय नाटक आमी पयलीं हें केलें तें नाटकांत काम केलें पयलीं एकदां दाखयलें एक शेतां वचोन उडो घालून नडणी काडपाची अशें सांगलें नंतर मागीर तेणी तसो भयणी म्हणून उलो केलो तेन्ना तुमी नडत रावपाची तिसरी उल्याक तुमी उबी जावपाची अशें सांगलें तिसरी उल्या उबी रावून आमी की तांकां उतर आमी दिलें मागीर तेणी आमकां खूब हें दिता तें दिता आमकां तें नाका मागीर तेणी लास्ट आमकां कापड चेवळी दिता म्हणून सांगली तेजेर आमी मान जाली आनी तांकां आमी उतर दिलें आमी मत घालतात तुमकां कशें म्हणून आनी तें जावन मागीर आमी तें नाटक जालें खूब कडेन जालें तें गांवांक पयलीं जालें कवळ्यां मागीर हितून कला अकादमी मागीर आमी बेंगळूर थंय आमी गेलीं थंय तें केलें आनी अशें खूब कडेन आमी तें नाटक केलें पूण आमी कवळे आमी गेलीं सुरवातीक पयलीं तेणी कवळे येलें ती बायलां कितें म्हणल्यार आवय ही नावतेकारां नाटक करतलीं अशें म्हणपा लागलीं म्हणटकीर आमी गेलीं मागीर तशें नाटक सुरू जावं नाका एकूय बायल आलो ना आनी ताळयेर ताळो दिता आमकां अशें आमी इतलें आमी हें केलें पयलींचेंच अशें खरें पूण पयलीं न्हू मातशें आमकां मातशें खातोडोवपाक जावं लागलें मागीर आमकां कांय न्हू अशें जालें वचपाक आमी तें कला अकादमी नाटक केलें आनी आमकां तितले बायलांक अशें लोकांनी खूब ताळी दिली आनी आमकां सगळ्यांक सर्टिफिकेटी दिल्यो शिरदराचे हेणें आनी तेजे हेणें आमी ते माचयेर आमी पावलीं आनी मागीर आमी दुसरें नाटक तेणी तयार केलें तें कन्या मोट ना अशें एक नाटक तयार केलें मागीर तितूंकूय आमकां येता गायच जालें आनी म्हणलें या कित्याक फाटोवया या म्हणलें आनी आमी तेवूय नाटकां आमी काम केलें आनी मागीर आमकां श्रीधर कामत बांबोळकार तेणें तेजे बरोबर एक काम केलें वैजिणीचो कला अकादमी जे पळय आमी गेल्या न्हू तेन्ना आमकां हेचो वताल्यांचो मोठो अभिमान सो दिसलो म्हणजे आमकां आनी हेणी कला अकादमी हांगा पावयली अशें म्हणून आमकां तें इतलें तेंचो खूब अभिमान सो दिसलो आनी 4 गांवूय बीन आमी भोंवली ते नाटका विशयी म्हणजे आमी काय पावोंक शकनाशिल्लीं रामदासान आनी श्रीधर बांबोळकार आनी अजीत केरकार तिगांयनी आमकां तेणी खंय कला अकादमीक दाखोवन आमकां खूब कडेन भोंवडयली आनी मागीर तेंगे सगळीं नाटकां बीन जातकीर आमचो हांगा इस्कॉलांत आमचो सगळ्यांचो सत्कार असो म्हणून केलो